हाय गायज, गुड मॉर्निंग. सगळी कशी I? I न्हू बरी, सगळी आमी बी I बरी. सकाळी जस्ट कॉफी पिला, ते म्हाका जेम येता सारकी. मातशें पणजी काम आहा डॅडीक आनी म्हाका, सो डॅडीक घेवन वयता पणजे, बायकीन वयता. बाब उठच्या पयलीं भायर सरता, तेका लागून बेगीन उठले जाल्यार दोगांय वयताय न्हू, सो दिवपा ना म्हणून भायर सरपाक, तेका लागून तेका दवरला. आनी आयज कार्नावाल, तेका व्हरपा सोदता हांव. कार्नावाल म्हणल्यार फ्लोट्स चोयता जात जाल्यार बाबय गाडी धरून वचों सोदताले बसीन, तेका घेवन बायकीन वचों सोदता. तेंकां मम्मी तेंकां बसीन येवपा सोदून सांगताले. चोयता कशें कितें जाता तें. पूण तेजे पयलीं आमगे पणजेचें काम करून येता. ओके. आनी लायफ अनप्रेडिक्टेबल आसता. हें खंय तर म्हाका खबर आहा, जाण जाण मिस्टेक करता हांव ती, जाण जाण हें करता. खूब जाणांनी सांगिल्लें म्हाका भायर सर भायर सर म्हणून, ना सरची ना, जेजून केलें तें मोडची ना. इतलेय त्रास जावं कितेंय जावं करतलें, कितू तें म्हूण करतलें. आनी कोण दिया आयकता जाल्यार मनशाची मिस्टेक न्हू, आयकता जाल्यार मनशाचें हें न्हू. मागीर लायफ ओपन बूक कसो. आमी खंय वयता कितें करता, मम्मी डॅडीक घेवन वयता. खंय एकलें केन्ना वचोंकूच ना. वयता जाल्यार मागीर फ्रेंड्सां बरोबर पयलीं वयतालें, आतां ना. आतां अशें न्हेसता, मागीर मेळटा तुमकां. ओके गायज, न्हेसलां. बाबा अजून उठोना, तेजे पयलीं भायर सरता, तो उठचे पयलीं. ओके, हांव दाखयता तुमकां, मागीर मेळटा. माय करपा आसलोलें आयज तेजें काम कर, पूण आयज फ्लोट्स न्हू, मागीर थिंग रस्तो डिवायड केलेलो आसतलो. गाडी जाय न्हू, ती गाडयेन काम होळविकान वता, होळविकान दाखयता तुमकां. मोटू मागीर मेळटा. पावली कारा आनी हांव एसी बसून जेयता, मागीर म्हाका सोसूं जायना गरमी, जावं वतान सोन येयलें न्हू, तेका लागून. ओके, सो जेवपा शीत गायला, पिकल घेयला, फिश फ्राय, ताले फ्राय केले. आनी गरमी सो तेका लागून एसी खूब वोला जेवपा. ओके, जेयता आनी मेळटा तुमकां. कार्नावाला वचपाचें कितें तें मागीर सांगता. ओके, काय जें न्हेसलें सकाळचें गायलां तेंच गायलां, तेकाय न्हेसयलां. वतना वचपा मन नासलें, पूण तें कोत्ता, तेका न्यू एक्सपिरियन्स न्हू, केन्ना चोवना तेन्ना तें कोटा न्हू. आनी आमी पणजे केलो सकाळी खूब बरें केलें तेणी, तेका लागून बरें केलां, बरें दिसल म्हाका. तें करून दाखयता. ओके, आनी तुमकां मागीर मेळटा, दाखयता तुमकां मागीर. गायज ऑल सेट. हांवें म्हाका दुपट्टा जॅकेट घायलें वता लागून. आनी वचुया तुजी सगळे न्हू ते ते कार ते ते हें कोता, पीठ कोता कोला न्हू, तेगे स्मॉल स्मॉल पिसीस कोता आनी उकल्यो कोता, पीठ कोता सगळें. घरांत म्हाका पीठ केलां, 3:30 जालें. जीएमसी कडून गाडी धरतले, मागीर बसीन वयतले. तें जाणा पणजे आनी पार्किंग मेळपा ना, मेळ्ळ्या भायर खंयचे खंयचे खंय खंय दवरचें पडटलें आनी मागीर गर्देन मागीर काडपा बारवा व्हेरी डिफिकल्ट जाता. बसीनू बरी वयता. ओके, पावत मेळटा. मोबायल हातून घालता, बॅगान घालता. गायज आमी पावले पणजे. बांबोळे गाडी दवरल्या जीएमसी कडेन आनी थिंगसून बसीन येयले आनी येताय. आमी लिंबू सोडा पिवून येयला काबार जाली आमी पावली बांबोळे म्हणल्यार जालो काबार 2-3 उरलोले तेंक थिंगा दवरले बाबली दोलो बसीन आमी गाडीक दवरलो ना थंय वयता क्रॉस जाता घरा म्हणसर ते आपूण येता आनी म्हाका खबर ना हो ब्लॉग केन्ना येतो तो लायनीन घालता न्हू बऱ्या पडटा अशें बॅकअपा बी कितें आहलें मातशी थोडी क्लिपींग आसतली काडले ती घालतले मागीर गार पावन मेळटा तिचोय गार पावली आनी जे बाबा गे ते कोताले आनी हायस न्हू हाय सी Where you are gone? Where you are gone? Huh? You not think about ice cream? हां मस्ती करूंक लागलो म्हळ्यार मस्ती म्हळ्यार तो थिंग न्हू भुरगीं नाचताय न्हू डांस बी आहाय न्हू सो तेका ते डांस चोवपा ताका नाचोन दिसोंक लागलें नाचोंक लागलो मागीर मदीं गाडयो बी येताय न्हू मदीं गाडये कडेन बी आसता आनी मागीर ताका उबारलो लाय सांगिल्लें तुका आयस्क्रीम दिता तूं नाचनाका म्हणून मागीर तो आतां मातसो सांगता तुवें आपली आयस्क्रीम हाडून नाका हेचे आजून बहुत जावंक नाय आतां अशें आयस्क्रीम तेका लागून आयस्क्रीम दिवना म्हाका सांगता हाड हाल्या हाडची आयस्क्रीम वचून लिंबू सोडा पिली थंड थंड पिली जायना जाल्यार वतान घेत जालें न्हू आं फ्रुटी बेगा हां चल काड ते गरम एक फ्रुटी गरम फ्रुटी घेयलोली सो तो म्हाका वता आनी आयचो ब्लॉग हिंगा काबार कोता हांव नको कसो कितें जालो तो बरो दिसलो जाल्यार लायक करा शेअर करा ओके मेळची नेक्स्ट ब्लॉगान विथ न्यू वयतली कितें खबर ना चोवपा विसरो नाका ब्लॉग इंट्रस्टींग आसतलें मुखार मुख टिल then bye guys.